ना, कित्याक तुमचें कामच तें हें काम करून घेवपाचें की हे वेगळे तुमकां लोकांनी सांगपाची गरज ना। पूण तरी आसतना हांव आशा करता की आनी एक येना फाल्यां नाल्यार पर म्हणल्यार हांगसरले आमगे तिस्कार मातशे सामके उजवाड जातलो तिस्कार। आमी जेन्ना म्हणटा जे मिडिया जी आसा ही सदांच इम्पॉर्टंट रोल हे करता जेन्ना जे बारीक बारीक इश्यू आसा हे लोकां मदीं हाडपाक। आनी आयज हे सोशल मिडियाचेर लोक सगळे एक्टीव आसा आनी हे इश्यू पळयतात जेन्ना आपल्या मतदारसंघात कितें जाता वा आपल्या गोंयांत कितें जाता ह्यो गजाल्योय कळटा। हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा चडांत चड, कित्याक तुमचो जो सपोर्ट मेवळा ह्या कामाक जावं ही आमची जे हे आसा लोकेलिटी जी डेवलप करपाक जावं ही तेंच्या ऑथॉरिटीच्या नदरेन हाडपाक तुमचो एक मोलाचो वांटो आसा। तुमचे हांव सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा। तुमी अशेंच रिपोर्टींग करीत रावात, सगळ्यांचें रिपोर्टींग करात, बरेंय दाखयात, वायट जें कितें घडटा तेंय दाखोवपाक जाय। हे सगळे एक तुमी कोणाक हें करनासतना एक तुमी बरे तरेन रिपोर्टींग करचें अशेंय मागता तुमचे कडेन। देव बरें।